Sandeep Vernekar, ZP candidate of Chimbel constituency. हां, तूं आतां तूं सेकंड टायम तूं रावला परत इलेक्शनाक, कशें दिसता तुका? ही म्हाजी इलेक्शनाची दुसरी पावट आसा आनी आमचे जे इलेक्शन कोविडच्या टायमार पोस्टपोन जाल्ले ते आयज ह्या गव्हर्मेंटान सडनली कळत न कळत अकस्मात जे आमकां हें इलेक्शन दवरलां पळय, तें म्हाका दिसता सगल्यांच्या लोकां पर्यंत, लोकांच्या काना पर्यंत हें इलेक्शन पावोंक ना. हें इलेक्शन जावन आसा one sided, one sided election जावन आसा. ना आमकां भोंवंक दिलें ना, ना आमकां प्रोपगंडा करूंक दिलें ना. आमचो जो लायन सिंबॉल आसा तेजेर आमी इलेक्शन वयता, आमचे पार्टीचे सिंबॉल म्हणून. जावं ते बाब आमचे इंडिपेंडंट आसा, तेंचे सिंबॉल सुद्दां हे विसरलेले आसा. हे 8-9 म्हयने जी फुडें गेल्ले आसा इलेक्शन, त्या कारणान ते सिंबॉल सुद्दां विसरलेले आसा. तेंचेर सुद्दां हो बरो अन्याय जाल्लो आसा. आयज नॅशनल पार्टीची सिंबॉलां सगळी कडेन पावल्ली आसा, जावं तो हात, जावं ते कमळ. आनी गोवा, गोंयची पार्टी म्हणून आमचो शींव, लायन एमजी पार्टीचो. तुका तुका दिसता तो सेकंड टायम रावला तो निवडून येतलो म्हणून? म्हाका निवडून येवपाची 100% गॅरंटी आसा, कारण ज्या लोकांनी म्हाका लास्ट टायमार एक संदी, बरो कॅन्डिडेट एमजी मगो पक्षाचो निवडून दिल्लो, त्याच प्रमाणे जी गव्हर्मेंटाची जी फेसिलिटी झेडपी म्हाका दिल्ली, ती सुविधा हांवें 100% घरा सगळ्यांच्या गांवा गांवांनी पावयल्ली आसा.